लेवल कर मग प्रतीक का आणि लू येतो तर काणकोण तालुक्याच्या श्रीस्थळ पंचायतच्या एरियेक एक सोऱ्याची फॅक्टरी कोणे तरी घाल्ली, जोडले आणि मागीर ती बंद पडली म्हणून सोडून गेले. आनीक तातूंत तो घातक पदार्थ आशिल्लो मोलायसीस ते टाकयेन तशेंच उरलें. आनी आतां ते बंद करपाचें सोडून ह्यो सगल्यो टाकी आसात ह्यो फूल करून दवरल्यात ते सगळे मोलायसीस घालून. आनी हांगा व्हडली दुर्गंधी पसरिल्ली आसा. आनीक राती हांगा सुसायड काय चुकून पडला हें खबर ना, हातूंत एक गोरू पडला. आनीक आतां काणकोण फायर ब्रिगेड आनी क्रेनीच्या साह्यान हिका आतां वयर काडटात. आतां हें घडपाचें कारण कितें तर हाका आमी जबाबदार आसात. इतले घडून गांवचे लोक उलयनात, काही पॉलिटिशियन उलयनात, आनीक पंचायतीचो आवाज ना अशें आतां लोक उलयतात. आनी हें अशें जर जायत जाल्यार आनी कितले लोकांचो बळी वतलो म्हणून लोक प्रश्न करतात. काही लोकां कडेन उलयलें तेन्ना तांणी सांगलें की हांगा मनशाकूच किंमत ना, जाल्यार गोरवांचें कितें घेवन बसल्या काय म्हूण. अनेक फीट फाटल्यान अनेक घाल्या ती पळया. इसको मेरा सिंग भी लग जाएगा रे. तो लेवल कर मग प्रतीक का आणि लू येतो तर किती वादग्रस्त टाकी आनी श्रीस्थळ पंचायतीन आयिल्लो प्रकल्प, हाका लागून लोक गोंयान कांयच दाखमंटाचें कारणूच हें. सर हो टाकयेन बैल पडलो, तुमकां कितल्यांक सुमार कॉल आयलें? आमकां सादारण 7:15 कॉल आयलें पणजी कंट्रोल रुमांतल्यान. आनीक आमी रोखडो टर्न आवट केलो. टर्न आवट करून हांगा पावले. पावन हांगा जर पळयल्यार एक टँक आहा आनीक टँकीक कितें तरी आसा ते म्हणटरी वयर पळयल्यार कांय दिसना जालें. मागीर तो तांचे मनीस आशिल्ले एक 2-3 जाण, तेणें सांगलें की त्या कॉर्नराक एक बैल पडी आहा. मागीर आमी थंयच्यान थंय गेले आनीक पळयल्यार एक पाडो आसा भितर. आनीक तो सामको हें जाल्लो आसा, सामको रेब्यान सामको हें जाल्लो. ते मळपी काय कितें आमकां कांय खबर ना. मागीर आमी कितें केलें, थंयच्यान एक तेंची एक क्रेन आशिल्ली तेका लागीं आपयलो, रोप घेतलो आनी त्यांची कोण ते लेबर आसा तांकां घेवन थंय वचून ताका रेस्क्यू केलो. तो बैल सुरक्षीत आसा? हय आतां बरो आहा. काण ताका भायर घालो, उदक बिदक घातलें आनीक ताका सोडलो. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव लिडींग फायर फायटर चंद्रहास पागी. श्रीस्थळ काणकोण गोवा हांगा काही वर्सां पयलीं एक सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली. जोडले आनीक ओनर उठून गेले आनी हांगा एक व्हडली टँकान मोलायसीस आशिल्लें आनी मोलायसीस स्टॉक करून दवरले. त्या नंतर ही टँक आसा ती हळू बँड जावपाक लागली आनी श्रीस्थळचे लोक आतां भिवपाक लागले की ही टँक ब्लास्ट जातली आनीक श्रीस्थळचे लोक मरपाक शकतात किंवा कितें वायट जावपाक शकता म्हूण. त्या नंतर कंप्लेनी जाल्यो आनीक हे मोलायसीस काडून व्हरपा खातीर एका कंपनीक टेंडर दिलें. आनी टेंडर घेतिल्ल्या कंपनीन अजून म्हळ्यार मोलायसीस काडली ना. आनी हांगा तांच्यो खुबश्यो ओपन टाकी आशिल्ल्यो. त्या टाकयेन मोलायसीस सोडिल्ल्यान श्रीस्थळ भागान सगळ्याक दुर्गंधी पसरिल्ली आसा आनी एक तरेचो वास येता. तरी आसतना कंप्लेंट करून ऑथॉरिटी कांयच एक्शन घेनात. आनी आयज राती एक बैल ह्या टाकयेन पडलो. आतां त्या बैलान सुसायड करपाचो प्रयत्न केलो, काय टाकयो ओपन आशिल्ल्यान तो पडलो हें खबर ना. पूण जेन्ना बैल पडलो तेन्ना हांगच्या थळाव्या लोकांनी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. फायर ब्रिगेड घटनास्थळी आयली
आनी ताका सद्याक वयर काडिल्लो आसा आनी तो बरो सुखरूप आसा पूण तो त्या उदकान बरोच वळवळ्ळो आनी ताच्या नाकान तोंडान तें मोलायसीस गेल्ल्यान तो जिवंत उरतलो काय ना म्हूण मोठो प्रश्न. जेन्ना हांवें थळाव्या लोकांक विचारलें हें अशें कित्याक लागून चल्लां हो पयल पडला हाची जबाबदारी कोण घेतलो तर तांणी सांगलें की हांगा मनशाकूच किंमत ना जाल्यार जनावरांचें कित्याक घेवन बसल्यात काय म्हूण. तर अशें पळोवपाक अशें दिसता की आयज आमकां किंमत ना मनशांक, मनीस कोणी मरूं उरूं कांय फरक पडिल्लो ना. आतां तुमकां किंमत येतली मनशांक ती केन्ना 2027 इलेक्शन आसा. त्या इलेक्शनाक सगळे पार्टीचे लोक तुमच्या घरा कडेन येतले, आई कसा बाप कसा तुमची सगळ्याची चौकशी घेतले आनी वोटींग मारलें, मतदान जालें, निवड आयलो की तुमकां परतून विचारतले आनी प्रत्येक 5 वर्सांनी आई कसा बाप कसा किंवा तुमी कशे आहात हें विचारलें वता आनी हाज्या मदली 5 वर्सां मदलो पिरियड आसा त्या पिरियडान कोणाची चौकशी घेनात, कोणाची खबर घेनात आनी कोण मेला काय आसा तेंय पळयनात. अशीच परिस्थिती श्रीस्त लोकांची जाल्या आनी ताका लागून आतां काही लोक उलयतात की हांकां सगल्यांक देख शिकयतले जाल्यार 2027 इलेक्शन येतलें तेन्ना आमी हांकां देख शिकयतले अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार काणकोण.